हांवें दोन मोर्गां बेनावली पॉस्टिसीक दिल्यात आनी एक हर्सवॅन आनी एक दोन गाडयो. ह्यो दोनूय गाडयो कोणे म्हाका वारकासून फोन मारलो, बाबा आपणाक गाडी जाय. म्हजी गाडी ड्रायव्हर ताका वारका घेवन वेतलो, हाडूंक येतलो, परतून जेम्सींग येतलो, परतून ताका वारका करतलो. अशी हांवें सर्वीस आमच्या बेनावली कॉन्स्टिट्युशन दवरल्या. कित्याक कोवीड जावन जायत्या लोकांक त्रास जाता, जायतो लोक मेलो. सो म्हजे दोन म्हयने आदी येवची आसल्यो गाडयो कोविडाक लागून, लॉकडावन लागून त्यो पावंक. सो आयज सावन हांव सुरू करतां. कोणाक जाय ते परोंक येता, आतां तुमी आसा, तुमी तुमच्या फ्रेंडाक सांगूं जाता कितें करूंक जाता. आनी आतां हांव फाल्यां सावन फादराशी वेतलो, इगोजींनी सांगतलो फादर अनाउंसमेंट मातशें म्हारात म्हणून. दुसरें सरपंचा बरोबर वेतलो, पंचा बरोबर वेतलो, आनी कोणचे गांवचे वडील आसा तेंच्याय बरोबर वेतलो. ही म्हजी फेसिलिटी तांकां सांगू. सो सगळ्यांनी एक टीम वर्क करून आमची बेनावली कॉन्स्टिट्युएंसी आमी सांबाळूया. केरी भाशेन आयच्या दिसा टोनी डायस हाका हांव शाबासकी दिता, कित्याक ताणें तीन मोटरां आनी दोन मॉर्ग मनशाच्या बरेपणा खातीर ताणें दवरल्या. ही मोटरां कोणूय पिडेंत आसत जाल्यार तांच्या घरांत हांव खंयच्याय हॉस्पिटलांत वचून ताणें परवानगी दिल्या आनी ताचे सर्विसीस फ्री. आयज समाजीक वळार सुरक्षे वावर कोणूच करिना, कोत्ता जाल्यार आपणाच्या फायद्याक. टोणी म्हाका म्हणटालो आपणाचो वावर गरिबा सुबेक दुर्बळा सुबेक आपणाक कितें तरी बरें दुसऱ्या सुबेक करूंक जाय. हेर भशेन ताच्या वावरान हांव हे सावन येता आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर शाबासकी दिता. कित्याक हो बरो वावर ताणें सुरू केल्ल्या पासत इश्टानो तुमी जाणा आसतले जायतोच लोक मरून गेलो. ह्यो असली फेसिलिटीज तांकां मेळप ना जावन तर हांव मागतां सगळ्यां लागी ही जी फेसिलिटीज ताणें दिल्या, वस्तू ताणें हाडल्यात ते कोणेनूच मिसयूज करिना जावंक गरज ताणी ह्यो वस्तू वच्च्यो त्यो उजार करच्यो आनी परतून त्यो जाग्यार पावच्यो. कित्याक जायते पावटी अशें जाता आमी चुकतात आनी आमच्या चुकीक लागून दुसऱ्यांकूय मरण येता. तरी तर ही वस्त हांवें हाडून म्हज्या घराशी दवरली जाल्यार आनी कोणाकूय गरज आसा त्या मनशाक ती फावो जावचें ना, जे वरवीं तांचेर मरण येवंक शकतलें. आनी तेच परी हांव मागूंक सोदतां आनीकूय जायते आमचे भाव जे सोशल वर्क करतात आनी तांच्या लागीं घडटा जाल्यार हो असलो वावर पयलो सुरू करचो, जे वरवीं सगळ्यांक बऱ्यो बऱ्यो सवलती मेळटले